सोदता 27 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी 27 वर्सांच्या इतिहासांत अशें वर्तन म्हजे बरोबर बाब सुभाषूय आसा आनी मोमीन आसा आनी 27 वर्सांत आमी अशें वर्तन सभागृहांत पळोवंक ना. प्रेक्षक गॅलरींत मनीस येवन सभागृहांत कितें मांडप हें बरोबर न्हय आनी एथिक्स आनी प्रिंसिपल हेतूंत आमकां दिसना अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी अशा विशयाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आवश्यकता आसा. आज तांणी एक मिनिट लेट मी फिनिश बसा लेट मी फिनिश म्हणजे समज हांव डिस्टर्ब करना कोणाक. माननीय मंत्री तुम्ही तुमचे कितें भाशणाचे पळय आसा तुमकी सांगपा जाय न्ही. आनी एक प्रश्न हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक तुम्ही चेअराक एड्रेस करा. प्रत्येक मेंबराक म्हाजी एक सुचोवणी आसा. तुम्ही जर क्रॉस टॉकिंग केलें तुमचे जर समज मागीर वादावादी जावन मागीर नाका जाल्लो जे विशय आसा ते करूं नाका. आमकां जनतेचे प्रश्न सुटावे करपा लागून जाय ते प्रश्न मांडा आनी मंत्र्या कडल्यान ती जाप दिवपाक मंत्र्याक हांव सांगतलो की करेक्ट तुमकां आन्सर दिया म्हणून. सहज म्हणजे दुसरी गोष्ट अशी आसा आज ते फक्त कागद घेवन आयिल्ले फातर घेवन आयिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न आसा. फातर घेवन हाडून तर हांगा सभापतीचेर आनी बाकीच्यांचेर मारिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न अधांतरी उरता. आनी हाचेर विचार विनिमय प्रत्येक सभागृहांतल्या आमी आमदारांनी आनी बाकीच्यांनी सगळ्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ही म्हजी विनंती सभागृह. हांव कोणाचेर कंप्लेन करना. विजया बी दिसता आसत हांव कंप्लेन करना. हांवें 27 वर्सां ह्या सभागृहांत कामकाज कशें चलता. ओल्ड सेक्रेटरिएटा आमच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली कामकाज कशें जाता. आमी अश्यो तेकून बसताले ओपोजिशन आनी थंय सुद्दां अशें जायनाशिल्लें. आनी त्या वेळार वेगळो विशय आशिल्लो तितलोच गोश्ट हांव आशिल्लो हांव स्वता आशिल्लो थंय आनी त्या खातीरूच हे विशय बंद जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हातल्यान आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. जशें सुदीन ढवळीकरान सांगलें तशें